सो आज आमच्या बरोबर असा सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीचे लिडर रामराव वाघ सर. नमस्कार. सो आज आम्ही पळोवपाक शकता की हांगा लोकसभा इलेक्शन जाले आनी एक इंडिया अलायन्स म्हणून एक कॉम्बिनेशन एक अलायन्स फॉर्म जाले आनी त्या अलायन्सान आमी पळोवपाक शकता की कितलेशेच कॉन्स्टिट्युन्सी कंटेस्ट ऑल ओव्हर इंडिया कितले कॉन्स्टिट्युन्सीज कंटेस्ट जाले आनी रिजल्टूय बरे रितीन येयल्लो आसा. सो इंडिया अलायन्स प्री इलेक्शन आनी पोस्ट पोस्ट इलेक्शन तुमी कशें पळयता? वॉट इज इंडिया अलायन्स फॉर यू? जी अंदूची लोकसभा इलेक्शन जाले ते इलेक्शन जर तुम्ही पळयत जाल्यार एक ऐतिहासीक अशें म्हणपाक जाता. कित्याक आफ्टर इमर्जन्सीचे वेळार जे 1977 जशें इलेक्शन जाल्लें त्या प्रकारची एक आनी तेज्याकूय खर अशी प्रत्यक्ष आनी इनडायरेक्ट अशे दोन तरेची पार्श्वभूमी आशिल्लें हें इलेक्शन. तातूंत नॉर्मली इलेक्शन जेन्ना लढटा तेन्ना 2-3 पॉलिटिकल पार्टी एकमेकांक लढटात, पूण हांगा पॉलिटिकल पार्टी ताजे फाटले जे ते गव्हर्मेंट ताजे फाटली सगळी मशिनरी ती सगळी यूज जावन प्रतिपक्षाक म्हणजे ऑपोजिशनाक नामोहरम करून ते इलेक्शनूच लढपाक शकपाना अशी परिस्थिती तयार करपाक फाटले 1.5-2 वर्सां चालू आशिल्ले. तितून थोडे लिडरांक डिस्क्वॉलिफाय करप, थोड्यांक जेलीन घालप, थोड्यांक आनी कितें तरी तांचेर आरोप घालप, थोड्यांक दमदाटी करून आपले हितून हाडप, आपले पार्टीन हाडप, अशें करून तांणी अशें पळोवपाक सोदताले की हें इलेक्शन तांकां एक ते 400 पार जशें म्हणटाले ते तांकां सुकर जातले. पूण भारतीय लोकशाहीक आनी भारतीय जनतेच्या सुदैवान म्हाका दिसता ह्यो सगळ्यो ज्यो ऑपोजिशन पार्टीज आशिल्ल्यो मेन त्यो सगळ्यो एकठांय आयल्यो रिजनल आनी नॅशनल लेवल आनी एक स्ट्रॉंग असो इंडिया गठबंधन हो जो एक अलायन्स जालो हे सगळें तुमी जाणा. तेज्या मार्फत जेन्ना हे इलेक्शन आमी लढले तातूंत गोंयानूय अलायन्साचेच दोनी कॅन्डिडेट काँग्रेसी मार्फत दिले. आमच्या नॉर्थ गोवान आमी जो हांगसरलो सिटींग MP आशिल्लो श्रीपाद नायक ताच्या विरुद्ध हांगा लढाई दिली. आनी सांगपाक बरें दिसता की सांतांद्रे मतदारसंघ हो उत्तर गोंयांतले एक 3-4 जे मतदारसंघान एका लीड येयली काँग्रेसीक तातूंत सांतांद्रे मतदारसंघाचो समावेश आसा. पयलीं पासून हांगा तशें काँग्रेसीचो स्ट्रॉंग होल्ड हो ह्या फावट थंय RGचो हांगा कॅन्डिडेट निवडून आयलो MLA म्हणून. पूण आज जर तुवें पळयत जाल्यार एक जेन्ना रिजल्ट आयलो तेन्ना आमकां खात्री आशिल्ली की आमी जें काम केलां इंडिया अलायन्सांनी खास करून काँग्रेस आनी आम आदमी पक्षाच्या नेत्यांनी हांगसर जे लोकल आशिल्ले ते आनी बाकीचे जे आनी आमकां हांगा आमी बहुमत घेतले हें आमकां खात्री आशिल्ली आनी तशें जालें. कित्याक एक तर जी नेगेटिविटी आशिल्ली कॅन्डिडेटाची नेगेटिविटी श्रीपाद भाऊची, त्याच बरोबर गव्हर्मेंटान कांयच काम करुना तें आनी हांगा परत लोकल MLA बद्दलूय लोकांक आज तितलें हें ना तरी तो निवडून आयलो. पूण आज ताजो वावर पळयल्यार लोकांचो जो RGक जी मतां दिल्ली तिवूय ताका पडूना विधानसभेक आनी अपेक्षे प्रमाण आमकां तशी बरी मतां पडली. तरी सुद्दां आनीक बहुमत घेवपाक शकतले आशिल्ले आमी. पूण जे BJP कडेन रिसोर्स आसा तांणी जी दमदाटी केली ताका लागून आनी मातशी तांकां मतां पडली. पूण आघाडी आमी घेतली. पळयत रावात गोवन नरेटिव्ह.